आनी रिटन टेस्ट आशिल्ले on 24th of August, 23rd and 24th August 2025. आनीक आमी तेन्नाय बी एक इशू केल्लो, कित्याक कितलेशे कॅन्डिडेट्सांक एडमीट कार्ड आसा ते पावना. ते म्हणटाले की आमी पब्लिश केला, वेबसायटार घातला. फायन, पूण एट the same time ते नोटिसाचेर हेंवूय घातिल्लें की admit cards are being send by post म्हूण, पूण पोस्टांतल्यान कितल्या लोकांक पावना, समजलें? हें आमी सामकें हें केल्लें. आनीक कितलोसो एक्सपोज जाल्लो, तेमी लेट हें केलां तें. आजच्या दिसा पासून आमी मागता तें कडेन, सपोज रिटर्न येयला, कित्याक हजार बाय हजारा वयर लोकांक पावना, कॅन्डिडेट्सांक पावना. सो आमी विचारलें तांकां, कितले सुमार रिटर्न येयला काय म्हण. तेवूय ते आमी सांगपाक शकना. सो हो फ्रॉड एक जालो पयलींचो. आतां रिजल्ट येयलो त्या त्या टेस्टाचो, जो 23rd आनी 24th जाल्लो, ताजो रिजल्ट येयला आनी कितले कॅन्डिडेट्स हें जाल्ले, एपियर जाल्ले फॉर the return test, तेवूय आमकां डिटेल्स आसा, सीट नंबर्स आसा. 718 candidates had appeared for that test, means out of 1767. आतां 1767 सेवनाचे दुसरें सांगता, आमी आरटीआय घातिल्ली, कितली एप्लिकेशन येयल्या आनी कितली वॅलीड आशिल्ली ती, कित्याक थोडी रिजेक्ट जाता ऑन अकाउंट ऑफ प्रॉपर येना. सो त्या टायमार आमकां रिप्लाय दिल्लो की 1474 applications were received by Margao Municipal Council, out of which after rejecting certain forms which were not in order, कोणा डॉक्युमेंट्स नासले आनी कितें, valid forms were 1398, समजा 1398. पूण सीट नंबर अलॉट केल्ली आहली 1767. सो हे 300 वयरूच फॉर्म येयले खंयच्यान? तुमचो आरटीआय रिकॉर्ड सांगता की फक्त 1398 valid forms आशिल्ली, जाल्यार सीट नंबर्स 1767 सेवनाचे कशे येयले? म्हळ्यार तुमी आनी घुसयली फॉर्मां. ती बाजू जाली. आतां हांव जेन्ना रिजल्टा खबर सांगता, जो रिटन टेस्ट 718 भुरग्यांनी जो रिटन टेस्ट आन्सर केला, तांचे मार्क्स सगळे आसात. आतां आज सकाळी second stage, that is skill test for LDC, LDC पोस्टाचो skill test हें जाला एट आसागांव थंय जालेलो आनी थंय फक्त 34 सिलेक्ट जाल्ले. Out of 780 who appeared, only 34 select जाला म्हूण दाखयता. आनी 34 जेन्ना आमी मार्क्स चॅक करता जाल्यार minimum is 58, 58 out of 100. म्हळ्यार जे भुरग्याक, जे कॅन्डिडेटाक 58 आनी 58 परस वयर मार्क्स पडल्या, तितलेच सिलेक्ट जाले. आतां आमचो एक क्वेश्चन विचारपा आसा की 58 म्हण हो आंकडो, हे पासिंग मार्क्स कोणे डिसायड केले, केन्ना डिसायड केले? कित्याक तुमी जेन्ना एडमीट कार्डूय बीन दिल्ली आहा, जे जे कोणाक एडमीट कार्ड पावयल्ले आहा, तेजी कॉपी आसा आमकां, एडमीट कार्डूय दिल्ली आहा, ती तुमी फक्त सांगला की सिलेबसा कितलो तो current affairs 15 marks, history 10 marks, logical reasoning 20 marks, basic English knowledge 20 marks, computer knowledge 20 marks, right to information 15 marks. हे 100 मार्क्साचे तुवें ब्रेकअप दिला, पूण मिनिमम 58 मार्क्स पासिंग म्हण तुवें खंय दिला आनी कोण डिसायड केला? सो हो एक फ्रॉड जावन आसा. कित्या खातीर हे 58 पासिंग मार्क्स दवरपाक? सो that कितलेशे भुरग्यांक एलिमिनेट करपाक आनी दुसरे स्कील टेस्टाक एपियर जावपाक संदी दिवची न्हय म्हूण हो सगळो षडयंत्र चलता, समजलें? आनी कित्याक चलता तेंवूय बी मुखार कळटलें जेन्ना जॉब्स डिसायड जाता. पूण पयलीं सद्या आमी चीफ मिनिस्टराक विचारपाक सोदता. एक म्हणटा तुवें एलाव केलें विदावट हें कमिशन, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. तुम्ही मुन्सिपालिटी हें केलां, हेरां तुमी सांगता की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन मस्ट म्हण. आतां हेंवूय बी तुमी सामके दोळे बंद करून रावता. इतले प्रमाणान तुमी जे एलिजिबल मेरिटाचे बाबडे भुरगे त्रास काडून आपलो केन्ना जॉब मेळटा काय म्हण हें काडटा, त्रास काडटा, होप दवरता, तांकां तुमी हे भाशेन हें करपाक सोदता. एक फेर प्ले दिया न्ही तांकां, एक फेर ऑपॉर्च्युनिटी दिया आन्सर करपाक. सो हेजेर आमी इन्क्वायरी, म्हाका सांगपा म्हळ्यार this has to be suspended immediately. Chief minister आमी डिमांड करता, इमिजिएटली हें सस्पेंड करचें. कोणाक? चीफ मिनिस्टर, हे इमिजिएटली हे प्रोसेस आतां सस्पेंड करचो, because first you all have eliminated 1000 candidates from appearing for the first exam. Now you all are eliminating more people who have got higher marks. आमी जाणा ते भशेन, चल 35 मार्क्स आसतात पासिंग आउट ऑफ 100. आमी इतले स्कुला आमी सगळे आसात, 50 देखून धरया, 50 देखून एक रावंड फिगर म्हणपा जाता, 50%, 58% म्हणजे हे सामकें क्लियर दाखोवन दिता की तुमकां भुरग्यांक एलिमिनेट करपा जाय, सो that तुमची जे कारस्थान आसा, तुमचे जे वेस्टेड इंट्रस्ट आहा, ते खंय तरी प्रोटेक्ट जावपा खातीर तुमी भुरग्यांक एलिमिनेट करपाक सोदता. चीफ मिनिस्टराक डिमांड करता, इमिजिएटली हें सस्पेंड करचें हो प्रोसेस आसा तो आनी फ्रेश करचो, so that every candidate, every आमचे जे भुरगे आहा, बेकार आहा, बेकारी वाडत आसा, तांकां सगळ्यांक फेर ऑपॉर्च्युनिटी मेळपा जाय. हांगा स्ट्रॉंग डिमांड आसा आमचो. आनी ना जाल्यार मागीर तेजे मुखारूय कितें लिगल ऑप्शन आहा ते आमकां करपाकूय पडटलें, कित्याक चीफ मिनिस्टर सदांच सांगता की भासाभास पयलीं जावपा जाय, लिटिगेशन जावचे सुवातेर, प्रोटेस्ट जावचे सुवातेर. जाल्यार हें कित्याक जाता? इतलें सांगूनय कित्याक जाता? तुमचे सगल्या ऑफिसान आमी कंप्लेन सुद्दां दिल्ली आसा, कॅन्डिडेट्सान कंप्लेन दिल्ली आसा. इनस्पायट ऑफ that तुमी कांय केअर करना जाल्यार हें कशें जाता? भुरग्यांक कशें न्याय मेळटलो? बेकार हे जे आमचे बेकार भुरगे आसा ते, तांकां कशें न्याय मेळटलो? मडगांवच्या आमदारां विचारपाक सोदता, तुजें मॉडेल मारगांव, असलें मॉडेल तूं हें करता, असलोच मॉडेल तूं सपोर्ट करता तुमचे हे भुरग्यांक हें करपाक, घुसोवपाक हांगा आनी दुसऱ्या भुरग्यांक जॉब ना मेळपा सारकें. सो हेजेर आमी स्ट्रॉंग डिमांड, इमिजिएटली हे प्रोसेस स्क्रॅप करचो आनी फ्रेश प्रोसेस स्टार्ट इनिशिएट करचो for filing of these vacancies आहा ते. सगळे टोटल कितले पोस्ट आहा ते? 11 पोस्ट, 11 हाका कितें तें एलडीसी. हय. ओके, तितून 34 जाले, म्हणजे 1700 people, 34 जाणांकूच सारखे मार्क पडले अशें तुका म्हणपाक? हय, 1767 सीट नंबर्स दिल्ले, when actual applications they are, तेंच्या आरटीआय सांगता, 1398. एक्स्ट्रा एप्लिकेशन कोण घुसयले आनी कशें येयलें तें आमकां खबर ना. That is one बाजू जालें. आतां जे 718 रिटन टेस्टा एपियर जाले, तातूंतल्यान ते म्हणटा फक्त 34 हें जाल्या, क्वॉलिफाय जाल्या. कित्या खातीर? कित्याक तांकां 58 मार्क्स एंड एबाव पडल्या म्हण समजलं. सो 58 हो आंकडो, 58 हे पासिंग मार्क कोण डिसायड केला हे आमकां विचारपा जाय ऑथॉरिटी कडेन. पूण इतलीच भुरगे खंय तरी आनी एक प्रश्नचिन्ह, म्हणजे हजारभर, 1700 भुरग्यांतल्यान फक्त 34 म्हणजे आनी एक हे प्रश्न येता. सारकें. सो हे खंय तरी सामकें क्लियर कट दिसून येता, व्हडले स्कॅम जाता आनी चीफ मिनिस्टर आनी बीजेपी सरकारा अंडर हे स्कॅम जाता. अनएम्प्लॉयड जे युथ आहा तांकां इनजस्टीस जाता, हो आमचो स्ट्रेट आरोप आसा ह्या बीजेपी सरकाराचेर, चीफ मिनिस्टराचेर आनी मडगांवच्या आमदाराचेरूय बी. सो तुवें स्क्रॅप करप म्हणून मागता? डिमांड, आमचो डिमांड आसा. आनी स्ट्रॉंग डिमांड आसा. तूं हेच्या मुखार काही कंप्लेन हे बी करतलो? करतालेच आमी, आमी कंप्लेन करता. हेच्या पयलीं कंप्लेन दिल्ली आसा, पूण ती नजर अंदाज केल्ली आसा. आतां आनी एक दाखयता तुमी फ्रॉड कसो तो, तेजेरूय आमी कंप्लेन करतले आनी ना जाल्यार आमकां लिगल ऑप्शन एक्सप्लोर करपाकूय पडटा.